रोडाचेर कितें सायन बोर्ड आसा पळय तो तुमी पळोवपाक जाय. त्या प्रमाणे तुम्ही गाडी चलोवपाक समजा 50 आसा जाल्यार 50ची स्पिडीचे भितर रावन तुमी गाडी चलोवपाक जाय. जेन्ना 60 आसता 60 आतां ब्रिजार तुमी पळयला एक येलो लेन आसता काय ना थंय तुमी खंयच्याय परिस्थितीन ओवरटेक करपाक जायना कळ्ळें. आनी थंय तुमकां स्पीड लिमीट आसता 30 जावं 40 हेजेर तुमकां स्पीड लिमीट आसता ते हेजेर तुमी गाडी चलोवपाक जाय. ओके ना. आतां तुमकां हेल्मेट दाखयता हेल्मेट कशें घालप आनी हेल्मेट कशें घातल्याचें सेफ्टी आमकां उदाहरण आमी जेन्ना गाडी घेवन वयता जाल्यार आमचे बरोबर तेची सेफ्टी वेरी इम्पॉर्टंट. आमी जेन्ना मोटरसायकल चलयता रायडर कोणाक पळयताय तुमकां पायलट गाडयेचेर स्वताची पायलटी करून एका मनशाक खंय भोंवपाचो टोटल त्या लोकांचो विश्वास आसता. एक मोटरसायकल तुमची एक पायलट आसता जाल्यार वेवस्थीत ते तुमच्याकडे वयता कारण कितें तुमी पायलटीक नांव तुमकां ऑथोरिटी दिलें गव्हर्मेंटान ते सेफली पावोवपाचें तशेंच तांकां रस्त्यार सुद्दां सेफ्टी पावोवपाची जिम्मेदारी जबाबदारी तुमची आसता. तुमी जेन्ना तुमी हेल्मेट घालता तेन्ना तांकांय